शेवणे आपले धाकटुले चोचीन धरून एक एक वावळी हाडटा आनी घोटेर विणटा. फुडाराची व्हड सपनां पळयता. चोचीन पिलांक खाण खावयतना माया वाडत वता, आपलेपण वाडत वता. पूण एक दीस पिलां व्हड जावन आपल्या वाटेक लागतात. ती उडून नदरे पलतडी वतात. शेवणे आपलें बळगें मोव पडपाक दिना. नवे जिणेचो आनी फुडाराच्या नव्या सपनांचो अर्थ सोदीत रावता. पाख परमळ ह्या म्हज्या कविता संग्रहांतली कविता तुमच्या मुखार सादर करता. कवितेचें नांव बळगें. हांव गोंयकार कवी मनोज नरेंद्र कामत सादर करता म्हजी कविता आरजे रॉक वाजाच्या सांगाता 99.8 FM कोंकणी उलय लंडन फुलय कार्यावळींत आवाज रेडिओ सावथहॅम्प्टन UK. कविता बळगें. धाकटुलीच शक्त तुजी सपन मात व्हड, एक एक वावळी घेवन उबो केलो गड, एक एक वावळी घेवन उबो केलो गड. ल्हानगेच चोचीन शिरी धरून विणपाची तुजी रीत, कसब देखणे मन भुलवणे गिट्ट्यो घालता सेगीत, कसब देखणे मन भुलवणे गिट्ट्यो घालता सेगीत. झाडा तेंगशेर हुमकळटा सोबीत सपन मोमे, नाजूक तुज्या कसबान गुत्तात फुडाराचे नकसूद दुवे, नाजूक तुज्या कसबान गुत्तात फुडाराचे नकसूद दुवे. इलोसो जीव तुजो संकल्प व्हड बाळगिल्लो, आवडलो तिका तोच जोडून घोटेर पुराय तुवें केल्लो, आवडलो तिका तोच जोडून घोटेर पुराय तुवें केल्लो. चोचीन चोच शिरकतना माया थंय जोडली, पिलांक खाण खावयतना जापसालदारकी वाडली, पिलांक खाण खावयतना जापसालदारकी वाडली. वारें वादळ आयलें जरी घोटेर तग मारतलो, पिलांक व्हड करी मेरेन घराबो तुजो धरतलो, पिलांक व्हड करी मेरेन घराबो तुजो धरतलो. पिलांक फुटली पाखां जेन्ना ऊंच सपन देखलें मनात, घोटेराक पिजून हवेस उडत गेलो पयस रानात, घोटेराक पिजून हवेस उडत गेलो पयस रानात. एकलोच परतून शेणलो तूं नवें सपन जोडटना, हार केन्नाच मानली ना चोचीन किसर विणटना, हार केन्नाच मानली ना चोचीन किसर विणटना. जिणेचो अर्थ कळ्ळो तुका शुन्यांत तूं शेणलो ना, संकश्टां आयलीं तरी बळगें तुजें बावलें ना, संकश्टां आयलीं तरी बळगें तुजें बावलें ना. जिणेचो अर्थ उर्बेत हार जैत सोदलें ना, सैम देखणो तुज्या कश्टान शीण कसलोच उरलो ना, सैम देखणो तुज्या कश्टान शीण कसलोच उरलो ना, शीण कसलोच उरलो ना. तुमकां सगळ्या आयकुप्यांक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं. धन्यवाद.